नमस्कार सगळ्यांक। हांव डॉक्टर अक्षता बांदुर्गी गोव्याच्यो वेवसायीक रुपांत हांव एक होमिओपॅथीक डॉक्टर आनी एक क्लिनिकल सायकॉलॉजिस्ट। हांव आतांच नॅशनल हेल्थ केअर आनी वेलनेस मिशनांत डिस्ट्रिक्ट वेलनेस ऑफिसराच्यो पोस्ट खातीर ट्रेनिंग घेत आसा। लग्न आनी मातृत्वाचे खातीर जालेले करियर ब्रेक उपरांत हांव हेल्थ फिल्डांत म्हजो करियर परत सुरू करतलो, एक अर्थपूर्ण प्लॅटफॉर्म सोदतलो आनी NHWM एक आशिर्वाद म्हणून येवचें जालें। NHWM म्हाका खूब इश्टा कारण हे मिशनांत फक्त रोगाचे उपचार करचे न्हय पण पूर्ण स्वास्थ्य म्हणजे बॉडी मायंड आनी लायफस्टायल उपरांत फोड ध्यान दिता। रोग होवचो आदीं तो कशें थांबोवप आनी लोकांक जाण दवरून हे ह्या मिशनाचे मूळ उद्देश आसा। सगळें म्हाका इतलें सांगपाक जाय कित्याक म्हाका वाटता की तुमकां सगळ्यांक NHWMचे YouTube चॅनल सबस्क्रायब करची आनी रेग्युलर अपडेट्स खातीर बेल आयकॉन क्लिक करची। चलो एक स्वस्थ भारत घडोवया। देव बरें करूं।